बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. भोवन आनी भयणीनो, आज मार्चाची 5 तारीख सद्याकाळाच्या 8व्या हप्त्याचो मंगळार आनी करिस्मा पयलींच्या सद्याकाळाचो निमाणो दीस. फाल्यां सिंजीचो बुधवार, त्या मुखांतर प्राचीत काळाची सुरवात. आनी आज सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी नियाळ करया. अध्याय 30 आनी 5 वळी 1 ते 12 पर्यंत. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बलियो भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. वायटाक पाट करता तो सर्वेस्पराक मानवता. अन्यायाक पाट करता तो प्राचित बली भेटयता. सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका, कित्याक आदेशकाल भेटोवंक जायत्यो वस्तू ह्यो. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नत अशी वयर सरता. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. तुज्या वावुराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. हस्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर आनी संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर. जशें महोन्नतन तुका दिलां तशें तुंय ताका दी. तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा, कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका फाटीं दितलो. ताका लॉन्स दिनाका, कित्याक तो लॉन्स घेना. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो बोवार्थ दवरिनाका, कित्याक सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, फाल्यांतावन करिस्माचो काळ आमी सुरू करता. आनी देवाचें उतर आमकां हो काळ सुरू जावच्या पयलींच ह्या काळाक संबंदीत जाल्लीं वाचपां दिवन आमकां एका रितीन प्राचीत काळाक तयार करते आसात. हो विशय हांवें कालय तुमकां सांगला आनी परत्यान आज सिरकाचें वाचप आमकां वाचतना तीच गजाल परत्यान दोसता. प्रत्येक जावन हांगसर सिराक म्हणटा की आमच्या आत्मीक जिवितामध्ये आणि सामाजिक जिवितामध्ये व्हड फरक ना. आमचें धार्मीक जिवीत आनी आमचें सामाजीक जिवीत सांगाता वचूंक जाय.
आनी धार्मीक जिवीत आमच्या सामाजीक जिविताचेर प्रभाव घालूंक जाय आनी आमच्या धार्मीक जिविताचो प्रभाव सामाजीक जिविताचेर आसूंक जाय. एकाच नाण्याची दोन कुसां आसलेली बरी. टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन. बेन सिरा ह्या बुकाचो बरयणार देवळांत चलच्या सर्व धार्मीक कार्यांक प्रामुख्यता दिता आनी सांगतच न्यायनितीचें जिवीत सारच्याक तो आमकां उलोवणें दिता, आपोवणें दिता. तो एकाक चड महत्व दिवन आनी एकाचो नेगार करिना. बगार सांगता दोनी संगती आमी जिवंक जाय, पाळूंक जाय म्हणचें आपोवणें तो दिता. आनी अशें सांगता की जो कोण न्याय नितीन जियेता ताचें जिवीतच देवाक मानता तसलें एक बलिदान जाता. तशें म्हणटच हांव केवल न्यायनितीचें जिवीत जियेता, धार्मीक रुली रेग्रो पाळिना, धार्मीक आचरण म्हाका गरज ना म्हूण सांगल्यार सूख जाता म्हणटा सिराक. त्या देखून आयचें वाचप पळया कितल्या अपुरबायेचें. आनी एक पोवटी आमच्या चलत्या जिविताक जाय आसचीं सुत्रां एका फाटल्यान एक तो दिता. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां करता. देवळांत त्या काळार आशिल्ल्या विविध नमुन्यांचे बलिदानां तो उल्लेख करता. पळया, शांती बली, अन्न बली, अर्गां बली आनी प्राचित पाळी. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. धर्मशास्त्र पाळचें, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवचें, प्रामाणीक जिणी जियोवची, निती प्रमाणे जिवीत सारचें, उपादेश पाळचे, असलें जिवीत एका रितीचें बलिदानाचें जिवीत. वगिनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जी जाल्यार आमी जायतो त्याग करचे पडटा, जायतो सॅक्रिफायस करचे पडटा आनी अशें आमचें जिवीतच एक बलिदान जाता. तेंच सिराक हांगासर म्हणटा पळया. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बली भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. वायटाक पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता आनी अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित बली भेटयता. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो प्राचित करचें म्हळ्यार केवल केवल उपास करचो वा कृसावाड करची हें मात्र न्ही. सिराक हांगासर म्हणटा अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित करता. वायटाक कोण पाठ करता तो प्राचित करता. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो पाल्या आमी अधिकृत रितीन प्राचितचो काळ सुरू करता आसतना हांगासर सिराक आमकां एक जागवण दिता की जो कोण वायटाक पाठ करता, जो कोण अन्यायाक पाठ करता तो प्राचिताची जिणी जियेता. हांगासर आनी एक अपुरबायेचें उतर तो म्हणटा पळया. सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येताना सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका. कित्याक आदेशाकाल भेटूंक जाय त्यो वस्तू ह्यो. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळो महोन्नत अशी वयर सरता. पण सिराक म्हणटा सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार इगर्जेक येताना रित्या हातांनी येनाका म्हणटाना आमी कालें काणे काडचे की, फ्रुट्स हाडिचे की, तरकारी हाडिचे की. सिराक ह्या संगती विशयी उलयना. तो म्हणटा पळया सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका कित्याक प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. म्हणजे बऱ्यो कोरण्यो आदारन त्यो सोम्या लागीं हाडनये. कांयच बरें करिनासतना, कांयच शेगूण जियेनासतना
केवल रित्या हातांनी तूं आलतारी मुखार येनाका, जेजूक भेटोवंक येनाका, मिसाचें बलिदान अर्पोवंक येनाका. बगार प्रामाणीक जिविताचे गूण, प्रामाणीक जिविताची फळां घेवन ये. पळय जेजून सैती वांजेलांत एक सांगलेलें उतर आसा. तूं तुजी काणीक भेटोवंक वेदी मुखार येता आसतना तुवें तुज्या बाबा विरोध कांय तरी राग दवरलाय वा कांय तरी बोगसूंक नाय तर ती काणीक थंयच भेटय, वोस राजी जा आनी उपरांत काणीक भेटय. त्या देखून हांगासर सिराकी तेंच म्हणटा की तुज्यो काणीको, तुजी फळां, तुजे पयशे गरजेचे न्हय. बगार तुजीं बरीं कामां, तुजो त्याग, तुजो मोग, तुजें बोगसाणें, तुजें राजी संदान गरजेचें. त्या देखून हांगासर सिराक म्हणटा रित्या हातांनी तूं येनाका. बगार प्रामाणीक मनशाचें बलिदान, प्रामाणीक जिविताचें बलिदान भेटोवंक तूं मुखार सर. उपरांत तो म्हणटा पळया, हास्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. हास्त्या तोंडान भेटोवण्यो जे कितें देवाक तूं दिताय, सांगतच तुजो त्याग आनी सॅक्रिफीस, तुजें प्रामाणीक जिवीत. आनी हे सकड न्हय भियान, न्हय करिजे म्हणल्या मनोभावान, न्हय कायद्याक लागून. बगार हास्त्या तोंडान, हास्त्या तोंडान. फाल्यां तावन मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आमी प्राचीत करता, अधिकृत रितीन प्राचीत करता, दंडवणी करता, कुर्सावाट करता, कुमसाराक वेता, रेतीरेक वेता. ह्यो सकड करण्यो बऱ्यो, त्यो बऱ्यो न्हय म्हणून सिराकी सांगना, पूण त्यो करतना करिजे न्ही, कायदो आसा न्ही, हे करिज्माचो काळ केदाळा वेता गी, असल्या चिंतपान न्हय. बगार हास्त्या तोंडान कर. आनी हास्त्या तोंडान केल्लें, बऱ्या मनान केल्लें देवाक सदांच मान वता. उपरांत तो म्हणटा पळया, संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर. दशमांश म्हळ्यार 100 वार दांत 1 वांटो, दांत 1 वांटो. कितें तूं जोडताय, कितें तूं आपणायताय, तातूं दशमांश दिवंक तूं फाटीं सरिनाका. म्हणजे तुजें थंय आसल्लें हेरां थंय वांटून घे, गरजेवंतांक दी. कितें म्हळ्यार तो म्हणटा पळया, जशें महोन्नतन तुका दिलां तशें तुंय ताका दी आनी तुजे तांके प्रमाणें उदार जा. भोवन आनी भयणीनो, आमी उदारपणाचो शेगूण शिकोवंक आसा. हेरांक कुमोग करचो शेगूण आमी शिकोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां दिलां, त्या देखून आमी ताचे थंय उदार जायचे. देवान आमकां दिनातलें जाल्यार आज आमकां कांयच जोडूंक जातें नासलें. त्या देखून देवान म्हाका सांबाळ्ळां, देवान म्हाका राखलां, देवान म्हाका बऱ्या भलायकेन, बऱ्या कुडीन म्हाका सांबाळ्ळां तर हांवें देवाक अर्गां दिवंक जाय. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी हास्त्या तोंडान जें कितें आमी दिवंक आसा तें जावं पुरो देवाच्या सेवेक, जावं पुरो बऱ्या कामाक आमी तें दिवंकूच जाय. आनी खंडीत जावन तुमी जायते जाणां आयकुपेनी असलें बरें म्हूण दाखयलेलें आसा. बायबल डायरी मुखांत्र दोळे दिसनांतल्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी आदार मागलेल्या वेळार, तशेंच आमच्या सेमिनरिस्तांच्या तरबेती पासून तुमचे लागीं विनंती केल्ल्या वेळार तुमी जायत्यांनी बरें म्हूण दाखयलां. ह्या वेळार तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां दिल्लें आनी तुमी गरजेवंत सांगाता वांटून घेतलां. हो एक बारीच बरो गूण मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया, आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार जेन्ना आमी उदार जाता, जेन्ना आमचें दशमांश दिता, वा जेन्ना आमी कुमोग करूंक मुखार सरता, तेन्ना देवाचो मोग आनी एका व्यक्ती लागीं आमी वांटून घेता. तुमकां एक उदाहरण दिता पळया. चिंत्या एकलो कश्टांत आसा, वा एकल्याक पयशांची गरज आसा म्हूण चिंत्या. आतां तसल्या मनशाक हांवें कुमोग करचे मुखांत्र कितें जाता,
देवाचो मोग तो म्हजे मुखार अनुभव करता. देव आमचो मोग करता, देव आमच्या गरजांक पावता, तो बरो, तो दयाळ, तो तसो तो असो म्हूण सांगल्यार त्या मनशाक तें समजना. कित्याक ताका त्या वेळार कितें जाय, गरज जाय पयशांची वा गरज जाय वस्तूंची, वा ताका गरज आसा बऱ्या उलोवण्याची वा ताका गरज आसा बुजवणेच्या उतरांची. त्या वेळार हांवें तें दिलें जाल्यार तो म्हणूंक शकता की देव पावलो. तुका देवानंद सांगा हाडयलें. मुस्तपोटी आमी अशें म्हणना गे, कोण गरजे वेळार आमकां पावल्ल्या वेळार तुका देवानंदच हाडयलें, देवूच पावलो, तूं एका बोडव्या बरी आयलोय. पुढे म्हाका पळोवन न्ही बडनो, अशें आमी हेरांतय आमचें उदारपण आमचें तें आसचें वांटून घेवंक प्रयत्न करया. कित्याक सिराक म्हणटा, जशें देवान तुका दिलां तशें तूं हेरांक दी आनी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. तुका जेवंक खावंक नासतना तूं हेरांक दी म्हूण तो सांगना, तुज्या तांकी प्रमाणे तूं उदार जा. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो बावार्थ दवरिनाका. कोणाचोय मांडो मारन, कोणाकी अन्याय करन, अनितीचें जिवीत जिवन तूं देवा थंय उदार जायनाका. थोडे फावटी अशें आसा, वायट वांटो विंचून आमी हेरांक बरें करचें आसा. कोणाचे की पयशे चोर न्हू आनी एकल्याक तुवें कुमो करचें म्हणना. कोणाचो की मांडो मारन, कामागारांक बरो सांबाळ दिनासतना तुवें इगर्जेक दान दिचें म्हणना. तेंच हांगासर सिराक म्हणटा पळया, अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो बावार्थ दवरिनाका. कित्याक सर्वेस्पर नितीदार, तो एक जड्ज, कितें बरें कितें वायट म्हूण तो पळयता आनी त्या प्रमाणे तो इनाम दिता आनी तो पक्षपात करिना, तो पार्शालिटी करिना. तुवें म्हाका चड दिलाय त्या देखून तूं म्हाका चड बरो, ताणें म्हाका कांय दिवना त्या देखून तो पाड म्हूण तो सांगना. तो नितीवंत आनी आमच्या नितीवंतपणाच्या जिविता सारकें इनाम तो आमकां दिता. बरीच आपुरबायेचें लिसांव मुखार भोंवून आनी बडिनो देवाक आमी अर्गां दिवया. असलें एक वाचप आयच्या दिसा आमकां फोव केल्ल्याक आनी मात्र न्ही हो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी मुखार सरया. भोंवून आनी बडिनो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे एंड्रिया मारिया फेर्नांडीस फेरार कुवेट, डॅनी मस्कुरेनिस ब्रह्मावळ, रॉन्सन सिक्वेरा गुरपूर, प्रिसिल्ला क्वाड्रस मीरा रोड मुंबय ही जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवे तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां आमी तांचेर मागया. सर्गींच्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज करेस्मा पयलो साद्या काळाचो निमाणो दीस आमी संभ्रमत आसतना फाटल्या दिसांनी तूं आमचे संगी रावून देवाच्या तुज्या उतरां मुखांतर जायती जाणवाय, जायतो संदेश तुवें आमकां दिलाय. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. जें कितें आमी आयकलां, जें कितें आमी नियाळ केलां, हें सकड मुखल्या दिसांनी प्रत्येक जावन ह्या प्राचीत काळार पाळोवंक आनी अशें तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक तूं आमकां आदार आनी बेसांव दी. ह्या दिसांनी भुरगीं आमची परिक्षा बरयते आसात, थोडीं परिक्षेक तयारी करते आसात. ह्या सकड भुरग्यांचेर तुजें आशिर्वादां घाल. सर विज्ञानवरांतलें अवघडांतलें तांकां राखून व्हर. बरी भलायकी, शिकोवंक बरें मन, बरें वातावरण तांकां फावो कर. आनी आमी वडिलांनी तांकां उत्तेजन दिशें तूं आमचें थंय बरें मन रस. तशेंच बरें काम सोदतेल्यांक, बरी सैरीक सोदतेल्यांक, परगांवाक पयन करतेल्यांक तुजे आशिर्वाद दी. जे कोण पिडेस्त आसात, जे कोण उतर प्रायेक पावल्यांत तांकां तांची दूख सोंसूंक तूं आदार दी. बरी भलायकी तांकां बेगीनच पाटी दी. तांची सेवा करतेल्यांक तूं उदार मनान भर. कोणयाळ आयकतेल्या, हेरांक धाडतेल्या सर बरे मनाच्या व्यक्तींक तुजे आशिर्वाद दी. बायबल डायरेक्ट आदार दिल्ल्यांचो, आमच्या ब्रदरांक पसकी घेतलेल्यांचो तूं सदांच तुज्या उदारपणान तांकां सांबाळ.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. पळोवन आनी भयणीनो, फाल्यां सिंजिसो बुधवार ह्या मुखांतर आमी करिस्माचो काळ सुरू करता. फाल्यां उपास करूंक मांस मसली खायनासतना रावंक आमकां हर एकल्याक कायदो आसा. आनी बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णा कट्टे मंगळूर हांगासर सकाळीं 6:30 वरार आनी सांजेच्या 6 वरार मिसाचें बलिदान आसात. दोनी मिसा वेळार सिंज बेंजार कर्ण ते कपलार लायतले. सकाळीं 6:30 वरार आनी सांजेर 6 वरार. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.